देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. जेजू म्हणटा, हांवूच पुनर्जीवनपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत म्हणटा, तो मरत जाल्यारय जियेतलो. आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत म्हणटा, तो सस्नाक मोरासो ना. वय भाव भयणीनो, आज मार्ताक आनी मरियेक थंयसर जेजू क्रिस्त ही उतरां सांगता. तांचो भाव मरण पावला आनी त्या वेळार ही उतरां तांकां सांगतना तांकां पातयेवंक कश्ट मारले. ती म्हणाली तोंडा उतरान म्हणाली, आमी हें सत मानतांव, आमी हें सत मानतांव. पूण तांचो भाव जिवंत उठ्ठा म्हणून निमाण्या दिसा हें जाता म्हणून तांणी सत मानली. पूण जेजू क्रिस्ताचें येवजन वर्तें जावन आसलें आनी जेजू क्रिस्त आमकां दाखोवंक आशेता कितें म्हळ्यार तस्सो पुनर्जीवनपण, तस्सो जीव आमचे थंय तो जीव भरूंक आयला. आनी आमी मरण जाल्यारय म्हळ्यार आमच्या कुडींत आमी मेल्यारय परत जीव आमचे थंय उपजाता. आमी पुनर्जिवंत जाता म्हणून जेजू क्रिस्त ताच्या पुनर्जिवनपणा विशयांत साक्ष दिवंक ही उतरां थंयसर आमकां दाखोवन दिता. आनी हें येवजन बापाचें सर्गीचें जावन आसलें. बापान थंयसर हें येवजन दवरून थंयसर लाजराचें मरण एक साक्ष जावंक पावलें. वय भाव भयणीनो, आनी जेजू क्रिस्त थंयसर जिवंत उठयता त्या लाजराक, मरणांतावन जिवंत उठयता. तशेंच भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांकी पुनर्जिवंत करता म्हणून जेजू क्रिस्त आमकां दाखोवंक आशेता. आमकां तो ताच्या मरणा वरवीं, ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं, तो मेलो मात्र न्ही, तो पुनर्जिवंत जालो. जेजू क्रिस्त पुनर्जिवंत जालो आनी ती पुनर्जिवनपणाची सकत आमचे थंय स्विकार जाल्या. आनी ताचे थंय बावार्थ दवरतेलो कोणी मरण ताचे थंय ना. कित्याक मरणा वयर जैत व्हेल्लो जेजू क्रिस्त आमचे भितर आसा आनी मरण ताणें जिखले वरवीं आमकांय सासणीक थंयसर जिवीत आसा. मरण न्ही बगर जिवीत आसा. वय आमची कूड ह्या मातयेंत वचूंक पुरो, आमकां कुडींत मरण आसूंक पुरो, पूण आमी सस्नाक जियोंची कशें? जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरता आसतना थंयसर मार्ता म्हणटा, वय सोम्या, संवसारांत येवचो आसलो तूं क्रिस्त देवाचो पूत तुमचो म्हणून हांव सत मानतां. वय हो भावार्थ आमचे थंय जाय. नीज देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आनी तस्सो जावन आसा आमच्या पातकांचें बोगसाणें म्हणून आमी केदाळा सत मानतांव. तो जावन आसा म्हजो रक्षक म्हणून आमी केदाळा सत मानतांव. खंडीत आमी सत मानता आसतनाच त्या भावार्था वरवीं ताचो आत्मो, तो पुनर्जिवनपण जाल्लो तस्सो आत्मो, जेजूचो आत्मो आमचे थंय तो घालता मात्र न्ही, आमकां निमाण्या दिसा आमची कूड नश्वर जाल्यार रोमा घरांक बरयल्ल्या पत्रान चॅप्टर 8:11 सांगता, तो पुनर्जीवन जाल्लो जेजू क्रिस्त आमची कूड नश्वर जाल्यार मरण पावल्यार परत तो जिवंत उठयता. परत तो जीव आमचे थंय भरता केदाळा जेजूच्या त्या नव्या येण्या वेळार. आनी ताका आमी राखून रावचें हीच आमची निरीक्षा जावन आसा. खंडीत लाजराक उठयल्लो जेजू क्रिस्त म्हाका आनी तुकाय उठयता. आनी हीच निरीक्षा आमची. कित्याक आमी मरणांव बगर सासनाक जियेतल्यांव. कित्याक जर क्रिस्ता थंय आमी मेल्यांव तर ताचे सांगात आमी जियेतल्यांव आनी ताचे सांगात राजवटकी चलयतल्यांव. आमेन.